बस्तोडा वाठारांत रस्त्या कुशीक चिकन वेस्ट उडयतना हळदोणच्या थळाव्यांनी दोग जाणांक रंगे हात धरले. देखून ह्या दोगूय कामगारांच्या धनयाकय थळाव्यांनी धरलो. ह्या प्रकरणाक लागून बस्तोडा पंचायतीन धनयाक दंड दिला. तशेंच 31 डिसेंबर मेरेन उडयल्लो कोयर नितळ करात असो आदेश दिला. मात ह्या आदेशाक पाळो दिलो ना जाल्यार पुलिशेंत कागाळ करपाची शिटकावणी दिल्ल्याचें हळदोणचो थळावो योगेश गडेकारान सांगलें. आमी वयताले जागराक एक्चुली शिवोले आनी आमी येताना एक मयडे आमकां एक कोण दोन नेपाली मेवळे बाटल्यो घेवन, बाटल्यांचीच पोती आहली तेंचे कडेन आनी आमी सजमाले ते पेट्रोलाक बंद पडला म्हणून आमी रावले. आमी रावले पळयत जाल्यार फुडें गेले, येयना जाले. पळयत जाल्यार आमच्या फुडसून फास्ट गेले. म्हाका तरी कळ्ळें ते गार्बेज उडोवंक येता म्हणून, कित्याक हायच्याय पयलीं हांवें मयड्या धरलेले गार्बेजीक आनी हांवें गार्बेज धरून वेचुंकूय लायिल्ली आसा. तशेंच आमी ल्हव येयले हेज्या फाटल्यान, पळयत जाल्यार हायवेर आमच्या सर्वीस रोडा कडेन सायडीकूच आमचे वटेन पणजे वयतानात हेंच्यांनी कितें केलें, आमच्या फाटीत रावोंक लागले आनी आमी हेंकां ओवरटेक करून फुडें गेले तेन्ना हेंच्यांनी फुडल्यान चिकनाची वेस्ट हाडलेली पोतयेन घालून आनी तेंच्यांनी उडयली, काडली आनी रस्त्यार. आमी टर्न जाले, येयले, हेंकां घट धरले आनी आमी विचारले, खंयसून येयला हे? आमकां म्हणलें, हम लोग मोयरा से आया. आनी तेंच्यांनी पात्रांवाचें नांव सांगलें आनी म्हाका तें पात्रांवाचें नांव सांगपाक नाका एक्चुली. आमी पात्रांवूय हाडलो आनी पात्रांवान आपली मिस्टेक एक्सेप्ट केली आनी गार्बेज काडून आमकां 31 जालो काय ती सगळी चिकनाची जी गार्बेज उडयला तेणी सांगला रिक्षा हाडटा आनी आपूण सगळी गार्बेज काडटा. त्या खातीर कित्याक तो आमचो गोंयकारूच, ताका एक तरी चान्स दिवंक जाय आमी, कित्याक ते लेबरांकूय तेंच्या खबर ना बाबा गोंयांत कितें जाता आनी कोण घट धरतले म्हणून. त्या खातीर आमी एक चान्स तांकां दिला आनी तेणी सांगला 31 आपूण काडटा. आनी पंचायत आख्खी येयल्ली बस्तोडची, तांकां एक्चुली वालोर एक्चुली, कित्याक हांव बस्तोडचे पंचायतीक वालोर दिता, कित्याक आमची हाल्दोणची पंचायत न्हिदला असल्या कामाक. त्या खातीर हांव वालोर दिता. सगळे येयले ते हांगर आनी तेंच्यांनी मिस्टेक एक्सेप्ट केली म्हणून रेकॉर्डूय करून घेतले तेजे, अमके दीस काडटा म्हणून. कित्याक ही गार्बेज खूब ते किडे पडलेली गार्बेज आसा. आतां तितून कोणाचे मोडे पासून आसूंक शकता, कोणाक कळचेंच ना, कित्याक ते डेलीचे जाला. किडे पडला ह्या रोडान वचोंक जायना एक्चुली. ते कॅमरा तरी एक पडोंक जाय, तेन्नाच ते सगळे क्लियर जातले. पंचायत आसा म्हणून आमदाराचेर आसता न्हू. आतां आमदारानूय तेजेर कितें तरी एक्शन घेवंक जाय आनी पंचायतीक फुडें काडूंक जाय. जे मेरेन आमदार एक्शन घेना ते मेरेन पंचायत तरी काय करूंक